आपल्याला डिस होता पुन्हा पुरता नाहीला म्हणजे दोघे जण भुरग्यां भुरगे आपले रेशमी प्रोग्राम टीव्हीवर पळयता आसलो पळोवन हांव मागणें करतालो एक दीस हांव म्हाका अचानक हांव रेशमी गायलो ब्रदर सिस्टर म्हणलो तेंची दोघांची भुरग्यांची नांवां हांवें हांगा दखल केली आनी देवा कडेन मागलें आनी तेंच्या मागण्यान म्हज्या भुरग्यांक बरे भुरग्यांक तेणें फावो केले देवाक हांव नाका अर्घान येता आनी देव बरें कर म्हणटा सिस्टराक ब्रदराक आनी तेंच्या भुरग्यांक लांब हांव बरें भलायकी दिली म्हण हांव त्या वेळार मागता दोन वर्सां आनी एकल्या स वर्स सरकार भुरगें जावं नासलें पळय ताकाय देवा भुरग्यांक तेणें फावो करता म्हणून हांव देवा वयलें मागता हांगा हांवें You too, my brothers and sisters, can come and experience the power and the amazing blessing of God that's in store for you. Visit us today at www.graceministry.org or mail your prayer request to us at info@graceministry.org. This is Grace Ministries with Dr. Brother Andrew Richard.